एक मंथ जाला एक्सपोजिशन जालेलें कारण तुमी सेगीत येत आसा सो कशें फील जाता जेन्ना तुमी हिंगा येवन वजार करता साहेबाच्या फुड्यान सांपरा साहेबा बरें एक म्हयनो देखून हिंगा रावलो जाल्यार देखून हांव बरो आसपाचो सारको कितलो हॅपी म्हाका सांपरा साहेबा मेळपाक सांपरा साहेबा कूड चोवपाक एक सारकी आस जाता आनी तेका चल म्हणटकूच जिवाक सारकी भलायकी आनी तेजे वरून आज आमगेलें गोंयां सेवा आहा गोंयां आज तर सांबाळ जाल्यार सांपरा साहेबान सांबाळ्ळां आनी हांवें मागलां जेन्ना गोंयां सदांच आमी सगळे भाव जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान शांती आहाय ही शांती सदांच दवरूंक ताका मागयलें चड करून आनी सांपरा साहेबा पुजान आमगे सदांच शांतीकाय आनी सदांच लोक सवस्काय नासतलो आनी सदांच तेणें आमकां सांबाळ्याय आनी हेजे मुखार सांबाळपाक हांवें सांपरा साहेबा कडेन मागिलां सगळे लोकां पासत गोंयचे आनी गोंयचे भायर लोक आहा तेजे पासून फाटले इतले दीस पळय जाल्यार फ्रायडे कालूय देखून भरपूर बिर्याणी लोक येतात कितें दाखयता आनी तर एक म्हयने देखून जायत लोक काबार जावचो ना कित्याक सांपरा साहेब म्हणचे एक सांत जितकुडीचो जेजून ताका एकूच सांत जितकुडीन दवरला आनी ती कूड चोवपाक आखो संवसार आशेता खंयच्याय धर्माचो लोक जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगलो लोक ताका आवडटा आनी एक देखून तरी म्हयनो तरी दवरले जायत लोक असोच काडीन आसतलो आनी हें 10 वर्सांनी एवरी 10 वर्सांनी येता सो 10 वर्सांनी जेन्ना आमकां पळोवपाक मेळटा कितले भाग्य दिसता चड बाग देखून हांव डेली सदां येवपाक सोदतां तेजे बरें बसत म्हणटकच सारकी भलायकी कितें चेंज जाता आमगे चेंज जाता मुगे शेमाय माय फादर्स मदर इज लिंदा I think I'm Lanponi son. She used to put all the cousins in one bus like a picnic on December 3rd. And she always made a point ki mak povit pustak shikopak, WhatsApp korpak. So Lanponi son anoko soda noyna I WhatsApp kelo aha. So amge shemain, shepain am sogle shikoilo aha. Ani bawad chod San Francis Xavier mudya goin sahib. आनी तागे तेज कुरपेन तेज बेसांवांनी आमी सदां मुखार सोदतात आनी आम गोंयकारां व्हड भाग की एवरी 10 years आज आम आहाय गेल ते वर्सा जायत लोक आसलेलो तो आज ना सो वी आर वेरी ब्लेस्ड वेरी ग्रेटफूल एंड थँकफूल एंड रिमेनिंग फ्यू डेज आई होप एवरीबडी हू हैज़ नॉट कम शुड कम एंड फेथ मूव्स माउंटेन्स एंड होप सो थैंक यू सो मच थैंक यू